The agitated villagers of Durga Ward of Chinchini submitted a memorandum to Kunkoli police station on Tuesday demanding to take strict action against and to stop the drug peddling in the area. The locals who fear for their lives allege that the drug peddlers are from outside their village and are threatening locals and abusing and stalking women and girls of their village. The local had earlier lodged a complaint, but no action was taken in the matter. Hence, they had to rush the police station to alert the PI and other staff. Locals claim that before this incident, their ward was a peaceful area with not even a single fight among the villagers. They have demanded strict action from the police to restore the peace of the village. ये प्रॉब्लम झाल्या जाय तेम झालो मगे घर तिंगा मगे हाटल्यान सोदता बाकी येता वयता तो देखो येता चेडवां घेवन येता मोटरसायकलान तोच न्हू आनी तेजे बरोबर जायते आसताय मोटरान बी येताय आनी तो तेश करून वयता पूण आमी कोण एक पाटी आमी तिंगा आमगे वाडे हे कोण गेट घालपाक येल्ली गेट घायल्ली ते तेश कोताय पूण तिंगा पूण गेट घायला आसना पासून मागीर गांवचे हेरां मत प्रॉब्लेम जाले आनी ती गेट आमकां कान घेयली आमी मागीर ती गेट कान उडयली आतां तो थिंग रस्तो ओपन आहा सारको ते वयता येता इथे आनी तो आमी गांवान ते भाशेन येता आनी दिसा चार पाटी पांच फाटी तो रस्त्यान भोंवता आनी सार फास्ट वयता सारको आनी आमी भिरांत वता आमी बायक बी चलयता येवपा म्हूण आनी आमगे भुरगीं आमकां प्लेस ना आमगे दोनी वतान घरां मत रस्तो आमगे भुरगीं धाकटी भुरगीं सगळीं रस्त्यार हेटाय म्हणटकू आमी तेजे भिरांत वता भुरग्यां बी आडत बी म्हूण सारको तो आनी चोय ना वयता म्हणून आनी हेरूय भुरग्यां तेजे बराबर येताय तेय बी तेच भाशेन फास्ट वयताय सारकें आनी सारको आमी डिस्टर्ब करता पयर पासून तो मुगे देरां येयन आनी मुगे शेजारी गे देरां येयन ते जेर्सोनी नांव घेवन इजत कोन भायर सर तुका तोपिता तोपिता म्हूण अशें करून बोवाळ मान गाडी बिमान तेणे गेला आनी हे चोड तेदो ते काडायता ते चोडू आमगे भितर गिठी वयच्या वयता ते मागीर आमगे सजऱ्या चेड्यान देरालो चेडो तेणे चोयन भायर सोनीन तेका मागीर घार व्हरून पावयला तेश कोण आयज तेक केला हाल तर आमगे भुरग्यां आहाय आमगे सुना आहाय न्हिणटयल्यो तेंच हाटी लागलो जाल्यार मॅम कितें करता देखून जाता तितू बेगीन तेका एक्शन घेवपाचें आनी कितेंय मुकोन तेका भितर जाल्यार भितर उडोवपाचो आनी तेका धमकी दिवपाची हे भाशेन आमच्या गांवां कोणान आयज सकाळ हांव मिसा वयता आसून आयज सकाळ तो पोत येयलो मेळो तेदू सांगताले तेका बंद बी केला मात बेल दवरून बी तेका सोण हाडला पूण तरूय तो येतो ड्रायव्हर नासून कितें करून आमच्या गांवां येयलो तो आयज सकाळीं मॉर्निंग आमी मिसा वयताली सातांच्या त्या दोन आमकां आठय म्हाका मेळ्ळा आठयर आनी सारको अशें करून एक्शेंज जावन वयता आनी बरो आहा तो अळजुकान घेवन सारको बुलेट घेवन येता तेगे पायक सोडती बुलेट लागलोली ती घेवन तो चलोन दादा कितें कोता येतो ही देखून आमकां सात ब्रायन स्वता तेजी सारकी म्हजी ना एफी मिनेजी सारको स्टॉप करपाचो आमगे एरिया तेंगे माय पाय तेंचो गुन्यांव कोणा गुन्यांव तेंक सपोर्ट करताय हे कितें हे जाता अशें हा माय पाय खूय जाणां मारपाची आमगे गांवांत चड जाला चड जावन सर चड जाला फॉर प्राइम वीडियो जर्नलिस्ट गौरंग मालकर्णीकर मडगांव।